आणि याचे हे ते हर घर जल म्हणतात हे आता सुभाष पाडलेच आहे हे पळय हे दिसली पडटा तुका हा आमदार मरे तू सांगायचो IIT व्हडले IIT करता मरे तू हे लोकांक उदक दी रे हिंगा हे उदक पिताय ते लोक हा आणि तुगे काय कधी चमचे आहाय पळय ते फेसबुकाचेर मुगो झगडताय ते आयज चमच्यान तुमी पळय हे पळय ही सारकी परिस्थिती ऑफिसांत बसून मरे जाणवाय सांगना काय म्हाका फेसबुकाचेर हे पळय हे उदक पिता ते लोक हे उदक तुमी पितले हा हे उदक पिवपा जाता तुमचे कडेन मातशें चिंता रे पापयानो 60 वर्सां जाली आमकां मुक्ती येवन पोर्चुगीज गेल्या 60 वर्सां मायज जाली बट आयजूय हो आमचो सांजेचो भाग खंय तरी फाटल्यानच उरलो आसा हांगा धड रस्ते ना हांगा धड स्ट्रीट लायट ना एक पिवपाक उदक ना गव्हर्मेंट म्हणटा हर घर गल सगळे घराक उदक पावयलें म्हण 100% बोमडी मारता पण आयज आमी ह्या गांवां पळयलें जाल्यार ह्या गांवांक खंय तरी उदकच ना नळूच ना ल्हान भुरगीं आसा जीं शाळेक वयता स्कुलाक वयता तांकां 3 किलोमिटर चलोन वयचें पडटा जो बालरथ आहा तो 3 किलोमिटर पयस रावता आनी हांगासान ह्या भुरग्यांक चलोन वयचें पडटा हे बालरथ हांगा येवपाक शकना कित्याक कारण ताजें की रस्तो खंय तरी हो रस्तो व्हडली खणकुलां पडली आसा हो रस्तोच सारको एक्जिस्टींग रोडूच ना सो हे ल्हानशे भुरग्यांक हांगासान 3 किलोमिटर चलोन वयचें पडटा बालर धरपाक आनी जेन्ना पळय ते एकटी येता हे रानांतले रान जंगल सांगेबाग म्हणटा तें मोस्टली रानूच आसा सगळे वायल्ड एनिमल्स पळय आहा ती भोंवत आसता केन्नाय भुरग्यांचे अटॅकूय जावपाक शकता हे थोडे तरणाटे पळय आसा ते फॅक्टरीनी कामां वयता रातचे 11 12 लेट येता तांचेरय खंय तरी हे जनावरांचो हल्लो जावपाक शकता जाल्यार हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेवपाक रेडी आसा तांकां धड उदक पिवपाक ना ट्रान्सपोर्टेशन ना कदंबा बस म्हणटा हांगा येयत ना केन्ना सो खंय तरी हे गांव कनेक्टिविटीसान भोव पयस आसा एक सादो एक मोबायलाक नेटवर्क ना हांगा आयज हांव सांगपाक सोदता सुभाष फळदेसाय जो हांगाचो स्थानीक आमदार आसा व्हडले मेगा प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता तूं पूण हे बारीकशे गांव आसा पळय तांकां एक बेजीक फॅसिलिटी पळय आसा न्ही ही दिवपाची तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता एक आमदार म्हणजे एक आवय बापूय एक गांवचो आनी हे गांवचो आवय बापूय म्हणजे तुवें हे भुरग्यांक पळोवपाक जाय हांगा रस्ते दिवपाक जाय हांगा लायट ना उदक ना सो आमदारा कडेन मागता की हे लोकांक खंय तरी रस्तो ना उदक ना तांकां ताबडतोब हाचेर खंयची तरी कारवाय करची आनी हांकां रस्तो आनी नळ दिवची तसो हिंगा आनीक 2 घरां आसा तांकां खंय लायटच ना सो तेंय सांगपाक सोदता जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा तांकां हेजेर ताबडतोब तांकां लायट मेळपाक जाय आज पासून उदक हे साळावली डॅमाचें उदक मेळना ह्या गांवांक खंय एकूच नळ घातलेलो आतां तोय बी कितली वर्सां जाली खंय बंद आसा एक पथेटीक कंडिशनां हे आमी बांय बसून म्हणपाक शकना हो एक फोंडारो जो फोंडार आसता तो लिटरली हो फोंडारांतले ते उदक पिवन हे लोक जगता हांगा स्ट्रीट लायट ना हांगा रोड ना हांगा ट्रान्सपोर्टेशन ना आनी आमी म्हणटा हर घर जल काय हेंच काय ते हर घर जल हे फोंडारांतले उदक पिवन दीस काडून हे हर घर जल संपूर्ण गोंय म्हणटा 100% घरांनी नळाचें उदक पावलें म्हणटा जाल्यार हे गांवांत नळाची पायप खंयचे नळाचें नामो निशान खंय तरीच मेळना आमचो सुरेश बाबा तोच सांगता तुमकां ते कशे पळय त्रास जाता पळय तांकां सुरेश बाबा सांगचे नमस्कार गोंयकारांनो माझे नाव सूरज वेळीप सध्या आतां आमी दारगिणीर आमचे तो एक बारीकसो आमी व्हिडिओ काडलेलो सो फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता जो फोंडारा आनी तेजें उदक पळयलें जाल्यार तें खावपाचें ना पूण आमची परिस्थिती अशी आहा की आमकां गव्हर्मेंटान फॅसिलिटी कांयच दिल्ली ना आनी आमकां हे असलें उदक आमकां पिवपाक पडटा एक्चुली हेल्थाचे जे कोण आसा पळय तेंच्यांनी हांगा चेक करप आसता पूण कोणच ना आनी आमचे सरपंच प्लस आमचे हे पंच ते तर केन्ना एकच ना हांगा एक तेंच्यांनी हांगा एक विजीट करून पळोवंक जाय आशिल्लें की आमची गांवच्या लोकांची कितें हालत जाल्या ती उदका लागून प्लस आमची रस्त्याची तशेंच आमची स्ट्रीट लायट्यो त्यो बी हांगा तें मोठे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की आमची हे हेल्थ डिपार्टमेंटाक सांगून हे मातशें आमचे हेचे नजर घालचें आनी आमकां एक बरेंशें एक उदक पिवपा सारकें हें करून दिवचें म्हणून निवळसाण करून थँक्यू दोतोरागेर वयता तूं चलत वयता हय चलत वयता न्हू चलत वचोन मागीर अर्दा खंय बस मेळटा थंय बसता
सो तुका कितें सरकाराक कितें सांगूंक सोदता? रस्तो जाय आमकां, उदक जाय म्हणून हें सांगूंक सोदता न्हू. उदक ना, रस्तो ना. त्रास जाता तुमकां रस्त्याक लागून? आमकां रस्त्या म्हणल्यार मेन ह्या भुरग्यां खातीर हो रस्तो ना आनी हो रस्तो आतां फातर फोंडकुलां पावसाक जातले व्हडले व्हडले फोंड आनी तितूंतल्यान भुरगीं गाडी घेवन वयता रातचे 12-1-2 आनी कशी येवप तेणी आनी वाटे खंय पडलो जावं ती जनेवर येता, गाय येता, हती येता, कोण कोली येता आनी अशें करून त्या भुरग्यांक कितें जालें मागीर कितें करपा आमकां कशें कळटलें तें धांवपाक कितें थंय लागीं न्हू तें अशे रस्ते हे इतले त्रास आमकां भुरग्यांक. नेटवर्क एक मेळना. आनी एम्बुलन्स बी येवपाक येता रस्त्याक? हा दुसरी म्हणल्यार कितें आसा कोण तरी एक बरो ना आनी ताका थंय खंय व्हरतलो जाल्यार वर्षे दोतोरा फुडें पावचे पयलीं तो हांगा थंड जातलो ह्या फोंडकुलांतल्यान येयल्यार तो आनी थंय पावपाना. बस ना एक वाटे भुरग्यांक इस्कॉलाक वयतना आतां ते हाडटा आनी त्या खंयचे वाटेर सोडटा थंयसान येता आनी थंय त्या भुरग्यांक कोणी येयलें जाल्यार जावं कितें केलें जाल्यार बरें दिसता. कोण घरा कडेन बी ना तेन्ना आमी चलत येता. मागीर एक दीस आमी तिगा चलत येताले तेन्ना आमकां बरें दिसतालें. आमकां एकलो कोण आपयी पूण आमी येयले ना. मागीर तो कामां साकून येता तेन्ना तेज्या वांगडा येयले आमी. आनी तुमकां चलत येवपाक त्रास जाता? हय. कित्याक लागून? रस्तो ना मागीर ती जनावरां बी वाटेर येता तेका लागून. आनी उदक तुमकां हांगा पिवपा सारकें आसता? ना. कितें जाता उदका प्रॉब्लेम कित्याक? का प्रॉब्लेम पाणी बी पडून ते हें जाता. कुसलां उदक? हय. आमकां भरपूर त्रास जाता. आमची बस बी भरपूर पयस पावयता आमकां. सकाळचे फुडें उठून पयस वचपा पडटा. केन्ना केन्ना चलत येवपा पडटा. भरपूर पयस चलत येवपा पडटा. तूं केन्ना एकटें बी येता तेन्ना भंय दिसना तुका? दिसता. तूं कितें मागणी करता? कितें डिमांड आहा तुवें केलें म्हणजे तूं कशें रस्तो जाल्लो जाय? आमकां रस्तो जाल्लो जाय आनी बस पावयल्ली जावपा जाय लागीं. पुरो. आमकां मेन म्हणल्यार रस्तो ना आनी उदकूय ना. भुरगीं रातची येता वयता जावं चेडूं भुरगीं वयता येता पूण आमकां रस्त्याक कांयच सोय ना. कितें काय तें खबर ना आमकां सारकें. केन्ना कितलीं वर्सांच जालीं पूण आमकां रस्त्याचें आजून सारकें हें जालेंच ना. उदक खंयच्यान पिता तुमी? उदक एक फोंडार आसा बांय ते बांयचें उदक पिता. ती बी मायन बंद पडलें म्हणून आमकां तें उदक मेळटा नाल्यार आमकां उदक नासलेलें. आनी एक नळ आसा गांवांत? नळ घातलेलो तो कितलीं वर्सां जालीं ताका उदक ना काय ना काय ना. तो आसा म्हणल्यार आसा तेय बी तेजे अर्दी मोडून तोडून घातलां पूण आतां उदक बी कांयच ना. उदकाचे कितें त्रास जाता तुमकां? उदकाचे भरपूर त्रास जाता आमकां थंय एक बांय आसा म्हळ्यार ती पोना आसा आमगेली बांदून घेतलेली ना. बुरशी बीन जाता उदक पानां बीन सगळें पडटा. आतां आमी जाणटेपण जालां आमगेलें आमच्यान तें उदक काडूंक जायना. ताका दोरी ना काय ना काय ना बेश्टें ओपन आसा तें. सद्या आमचे चेडे लग्न जावपाचें आसा तांकां चेडूं सुद्दां कोण पिवपा तयार ना उदका साठी रस्त्या साठी. आतां तुमच्या घरान नळा कनेक्शन आहा? कनेक्शन बीन कांय ना आमकां नळ ना. गव्हर्मेंटान नळूच ना आमकां. आसलो पयलीं तो आतां सद्या बंद आसा. तो कसलो नळ आसलो? गव्हर्मेंट पब्लीक नळ? आतां आमी जाणटी जाले तरी पूण नळा उदकूय ना.